सुलभ गोमंत भारती. विषय कोंकणी. इयत्ता 5वी. पाठ 15. काणकोणचो कुणबी. काणकोण हो गोंयचो दक्षिणेकडल्या तोका वयलो तालुको. ह्या तालुक्याचो वाठार चडसो दोंगरी. पूण ह्या दोंगरी वाठारांत खूब लोक रावतात. काणकोण तालुक्यान कुणब्यांची वस्ती चड आसा. दोंगराच्या मुळसांनी हे कुणबी घरां करून रावल्यात. आयज लेगीत तांचे जायते जोड घराबे दिसतात. हो कुणबी लोक एका काळार इल्लोय भरपाक्षरी नाशिल्लो. शिकूंक जाय अशें कोणाकूच दिसनासलें. ताका लागून शिकिल्ले लोक तांच्यो बोगलो करताले. ह्या कुणबी समाजांतले गांवकार म्हणटात ते गांवचे मुखेली. गांवचे बुदवंत जाल्ल्यान तांकां वडीलकेचो मान आसा. वेळीप कुणबी हे देवाचे पुजारी. काणकोणच्या श्रीस्थळ वाठारांतलो मल्लिकार्जून हे तांचे दैवत. वर्सांतल्यान 4 म्हयने त्या देवाची पुजा करपाचो मान वेळीपांक आसा. कुणबी लोक महादेवा बगर दुसऱ्या खंयच्याच देवाक भजनात. मल्लिकार्जून हे महादेवाचेच एक रूप. ह्या कुणब्याचो चडसो राबितो श्रीस्थळ, गांव दोंगरे, खोतीगांव, आगोंद, खोल लोलये आनी पांयगीण ह्या काणकोणांतल्या दोंगरी वाठारांत दिसून येतात. हे लोक काम धंद्यान शेतकामती आनी गोरवां राखणे. तांच्या खंयच्याय एका भुरग्याक आरे तूं शाळेंत वता काय ना रे म्हूण विचारात तो परतून प्रश्न करतलो. गोरवां दोंगरांनी व्हरपाची आसा न्हय, शाळेंत कसो वचूं? तांची शेंकड्यांनी गोरवां आसतात. तांकां घेवन ते दिसा उजवाडे चरवा खातीर दोंगर माड्डितात आनी दीस पडलो म्हणटकच ताका वस्तेर आमुडटात. पूण अजापाची गजाल म्हणल्यार कुणबी गायचें दूद पियेनात. गायचें दूद हें तिच्या पाडका खातीर आसता हाचेर तांचो भावार्थ. शेतकामती कुणबी दोंगराच्या पालसणांनी तोर, नाचण्यो, वरयो आनी मिरसांग हीं पिकां काडटात. ह्या कामाक तांकां गोरवां पोसची पडटात. कुणबी लोक मांस खावपी. पूण ते पोशिल्ल्या जनावरांचे वा कुकडांचे न्हय. ते मांस खातात ते रानांतल्या सावजांचे. कुणबी लोक जायत्यो परब्यो मनयतात. तातूंतल्यो गुडुलो, बाशी पुनव, पाडवो, धेणलो, नागपंचम ह्यो कांय म्हत्वाच्यो परबो. धालो, फुगड्यो, तोणया मेळ, गोफ, तालगडी अशे तांचे एका परस एक देखणे नाच पळोवन जीव धादोशी जाता. हे कुणबी आगळ्याच दबाजान लग्न मनयतात. एका माटवान 7-8 लग्नां घडोवन हाडपाची तांची मांडणी हो खऱ्यांनीच एक
कौतुकाचो विशय. तांच्या लग्नात न्हवरो येवन व्हंकलेच्या घराचेर धुरी घालता. ही रीत आर्याच्या काळार व्हंकलेक उबारून व्हरून लग्न लावपाचे तरे कडेन जुळटा. आयचो कुणबी शिकूंक लागला. नव्यो नव्यो जायत्यो गजाली आपणावंक लागला. नव्या सुदारीत तंत्राचो उपेग करून पिकावळ वाडोवंक लागला. अशे तरेन गोंयचे तशेंच देशाचे उदरगतीक पालव दिवंक लागला. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.